तेन्ना आमकां कळोन येयलें की ह्या जाग्यार ते व्हडले व्हडले ट्रक हाडटा आनी माती बारीक न्हू मायनिंगेचेर चलता त्या भशेन व्हडले ट्रक हाडून हांगा मोठ्या प्रमाणात लँड फिलिंग केल्ली आसा. आतां तुमी जेन्ना एंट्री भितर मारता थंय जो जागो आसा एक गेट घातलेली आसा, गेटींतल्यान भितर सरले जाल्यार फुडें पळयत जाल्यार आमी शॉक जाले, कित्याक बारीक न्हू आनी सारकी हेवी प्रमाणात लँड फिलिंग केल्ली आसा. आनी हो जावन आसा जेन्ना आमी चॅक केल्यार हो जावन आसा नो डेव्हलपमेंट स्लोप. आतां हो नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा, फॉर्म एन 14 आमी चॅक केलो. आमी दुसरे प्रॉपर्टीचो जो एंट्री मारता ती प्रॉपर्टीचो फॉर्म एन 14 चॅक केलो. फॉर्म एन 14चेर 2 नांवां आसा. एक एंट्री मारता तो सर्वे नंबराचेर एक आसा, तो कोमुलदादीक लागता आनी कोमुलदाद ऑफ कुर्का लागता. आनी हो जो आसा फॉर्म एन 14 हेजेर मारिया फेर्नांडीस म्हणून आसा आनी रुदोल्फ फेर्नांडीस म्हणून आसा. आतां हांगा तेंचे ड्रायव्हर आसा, सुपरवायझर आसा आनी हांगा सगळे आमी मामलेदाराकूय आपयल्लो आसा, फ्लायंग स्क्वॉडाक आपयल्लो आसा, बाकीचे डिपार्टमेंट मायनिंग डिपार्टमेंटाकूय आपयल्लो आसा. कारण हे जे आसा हे हेवी प्रमाणान जाल्ले आसा. हांगा जी माती आसा, माती पळयता आसतली कितले हेवी लेवलाचेर जाल्ली आसा ती. आनी हेजेर खंय ना खंय तोडगो जावपाक जाय, कित्याक एवरी टायम तुमी पळयता आसतले गोंयभरान चालूच आसा लँड फिलिंग करता, हिल कटींग करता. आयज सानंद्रे मतदारसंघाचो कुर्का गांव हांगाय तेंच्यान चालू केल्लें आसा आनी हितून कोणाचो हात आसा तो आमी फूल फ्लॅज एक्सपोज करतले. कारण आयज अशें दिसोंक लागलेलें आसा कोण आपूण खुर्चेर बसला आनी खुर्चेर बसोन आपूण जाय तशी इनलिगलिटी करतलो, कोण आपणाक कांय करपाचो ना. हें खंय ना खंय तेंचे तकलेन गेल्लें आसतलें. पण हें सांगपाक सोदता की कोणाक सोडपाचें ना ही इनलिगलिटी. आनी सीएमानूय हेजेर आन्सर दिवपाक जाय, टीसीपी मिनिस्टरान हेजेर आन्सर दिवपाक जाय. कारण तुमचेच एमएलए समज अशें कामां करता, तुमचेच एमएलए समज लँड फिलिंग करता जाल्यार आनी लॉ आनी खंय उरला. हो नो डेव्हलपमेंट स्लोप तुमी पळयता आसतले सकयल तुमकां दाखयता कितलो डीप आसा तो. हो इतलो डीप आसा की कोण पडलो जाल्यार मेलो, इतलो डीप. आनी ते फुडें आनी वचत आसा. आनी जेन्ना आमी रिपोर्ट केलो तेन्ना फ्लायंग स्क्वॉडाक आतां 2 वरां जालां हांव रावला, फ्लायंग स्क्वॉड अजून पर्यंत पावूंक ना. मामलेदाराक फोन मारलो, मामलेदार तरी पावलो. आनी जो आतां सद्याक तलाटी कोण हांगा आसलो तो आयज लिवेर आसा म्हणून दुसरे पंचायतीचे तलाटी पावले. सो अशें जें आसा इतली प्रमाणान इनलिगलिटी जी आसा हो बीजेपी सरकाराचो, जो बीजेपी सरकार खूब कितें कितें उलयता, आमी सगळे अशें करता तशें करता, बीजेपी सरकाराचोच आमदार करता. सो आतां हितून जर तुमचेच कलीग, असेंब्ली कलीग आनी बीजेपीचे एमएलए जर इतलें करता जाल्यार उरलेल्या लोकांनी आनी कितें करपाचें? तेकाच लागून आमी हांगा येयले. आमी जेन्ना पळयलें आनी जो सर्वे नंबर चॅक केलो आमी रोखडेच आपयले, आमचो मामलेदाराक आपयलो, फ्लायंग स्क्वॉडाक आपयलो, मायनिंगाचे जी टीम आसा तांकां आपयलो. अजून पर्यंत मायनिंगाची टीम पावूंक ना, अजून पर्यंत फ्लायंग स्क्वॉडाची टीम पावूंक ना. आमी रावले. हांव नकळो तेंचेर कसलो दबाव आसा, तो दबाव आसा म्हणून खंय ना खंय हे डिले करता. कित्याक परत आमी फोन मारीत आसा, एमएलए जावन फोन मारता, एमएलए आडोवपाक फोन मारता म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता आसतलो कितलो दबाव आसा तो. आनी हो जो हांगा तेंचो सुपरवायझर आसा, सुपरवायझर ते आमदार म्हणून ताका खबर आसा, मात तरी पूण तो नांव सांगिना. तो म्हणटा कोण रुद्रप्पा फेर्नांडीस. खंय हो रुद्रप्पा फेर्नांडीस कोण तोय आमकां कळपाक जाय, कित्याक फॉर्म एन 14चेर क्लियर कट दाखयल्लें आसा रुद्रप्पा फेर्नांडीस म्हणून. हें दाखोवंक ना, मात रुदोल्फ फेर्नांडीस म्हणून दाखयल्लें. पूण आतां विरेश, हे आतां सकयल तिका विलेज आहा, कुर्का विलेज मलेबाट, आनी हे जर लँड हिंगा फिलिंग जालां ते पावसान हे जावन कॉलेप्स जावन ते विलेजेसाचे घरांनी माती वचपाचे चान्सीस ना कशें दिसता तुका? चान्सीस आसा, 100% आसा. कित्याक येदी व्हडली लँड फिलिंग जेन्ना करता मोठ्या प्रमाणात उदक देंवतलें आनी उदका सयत ही हांगा समज फाल्यां तेंच्यांनी कितें बांदपाक ट्राय केलें ना तें वसडोन वचपाची खूब चान्सीस आसा. हेजे पयलीं जाला तुमी लोट तो आसा तो लोट उरना. आनी ही जी इनलिगलिटीज आसा तुमी पळयता आसतले आयज कुर्का बांबोलीम पंचायती एवरी टायम आमकां येवन हांगा खंय ना खंय आडोवचें पडटा. एवरी टायम आयज पंचायत हांव कितें करता ती पंच मेंबर कितें करता हांव नको, एवरी टायम म्हाकाच येवन हांगा आडोवचो पडटा. पंच मेंबर हांगाच लागीं आसा हरशीं, तांकां खबर ना काय कितें इतली इनलिगलिटी चालू आसा ती. हांगा सरपंचाचो वॉर्ड, हो सरपंचाचो वॉर्ड आसून बसून हांगा हांव नको, सरपंच आजून पसून पावूंक ना. हांगा बाकीचे सगळे ऑफिसर पावले, मात सरपंच आजून पसून पावूंक ना. कित्याक लागून कोणाक खबर आसा? फोन मारता, आतां मामलेदार तांकां फोन मारतालो, मामलेदाराचे फोनूय घेयना. तुमकां दिसता पंचायतीक खबर ना म्हणून न्ही? तेच सांगता तुमकां न्हू, येदी व्हडली जी इनलिगलिटी चालू आसा पंचायतीक खबर आसपाक जाय, तलाटीक खबर आसपाक जाय. येदें व्हडलें जें काम चल्लां तलाटीन खंय ना खंय एक्शन घेवपाक जाय आसली, रिपोर्ट करपाक जाय आसलें. अजून कांय रिपोर्ट ना, परमिशन कांय ना, अजून पर्यंत आमी कांय परमिशन पळोवंक ना. आनी हेका परमिशन दिवपाक शकता टीसीपी? हेका परमिशन दिवपाक तुमी मुद्दम पळया, हेका परमिशन पासून दिवपाक शकता काय? तुमकां लागून एक सेपरेट रूल आनी कॉमन लोकांक लागून सेपरेट रूल आसा हांगा. जे तुमचे मेंबर आसा तांकां एक रूल आसा आनी कॉमन लोकांक जे सादारण लोक आसा तांकां एक रूल आसा काय? तुमी फाल्यां हांगा हें जालां म्हणटकूच फाल्यां रूलूच चेंज करतले, हेंय जावपाक शकता. सो आतां फ्लायंग स्क्वॉड पावले दिसता, फ्लायंग स्क्वॉड न्हू
सो आतां 2 फेब्रुवारीसाठी असेंब्ली सेशन स्टार्ट जातलें हो तुमी इशू असेंब्लीक हय वाडटले ऑब्वियसली हो इशू आमी असेंब्लीन काडटले हो इशू काडपाकूच जाय आनी हो रिपोर्ट जाय टोटल हांगा खंय हे जी हे आसा खंय कोणान लॉ एंड ऑर्डर तुमी पळयता आसतले हो लँड फिलिंग केला कित्याक हिंगा हांगा सकयल कोण hundreds कोण of प्रेशर houses हाडपाचो प्रयास करपाचो न्हू सीएमाक पासून सांगता प्रेशर हाडपाचो प्रयास करप इनलिगल आसा इनलिगल आसा तुमकां दिसता हांगा कितली लँड फिलिंग जाली ती हेवी प्रमाणान असो 1.5 मिटराची पासून परमिशन घेवपाक अबाव 2.5 मिटर हांगा केदी व्हडली लँड फिलिंग जाल्या सो आतां सकयल ओवर 100 सुमार हाऊजीस आसा तेंची सेफ्टी आतां कोण हें करतलो तेकाच लागून आमचे जे हे आसा मेमोरेंडम आमीय घालतले कंप्लेन घालतले हेजेर आनी जो डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर येयल्ले आसा तेंचे रिपोर्ट जो आसा तो घेतले टीसीपी मिनिस्टरान हेजी जबाबदारी घेवपाक जाय कारण एवरी टायम आमी टीसीपी मिनिस्टराक सांगता तो आनी खंय खंय आसता तो केन्ना मेळपाक सारको सोदना जेन्ना आमी तांकां सांगता एक्शन प्लॅन जायना तेजो आयज पळोवपाक जाय आमकां की बाबा हो जो टीसीपी मिनिस्टर जो तेंच्याच हितूनचो तो खूब कितें कितें सांगता फायली बीन अश्यो उडयता आतां पळोवया कितली फायली उडयता त्यो तेका फायल दिता तो कितल्यो फायली उडयता पळय त्योय पळोवपाक जाय टीसीपी मिनिस्टरान हेजी जबाबदारी घेवपाक जाय येदी व्हडली लँड फिलिंग जावपाक शकना ही लँड फिलिंग जी जाल्या ती टोटल इनलिगल आसा आनी हेजो जबाबदारी सीएमाकूय आमी सांगता सीएमाकूय हांव मेमोरेंडम दितलो तुमचो आमदार आसत जावं आनी कोण आसत तेजेर एक्शन जावपाकूच जाय टीसीपीचे